खांडेपार ह्या वाठारांत येयला हांगा येवपाचें कारण म्हणल्यार फाटल्या 8 दीस पयलीं म्हणजे गेल्ल्या आयतारा हांव हांगा पाविल्लो आमच्या अनुषा म्हणून जे आमचे इन्फ्लुएन्सर आसा पार्टीचे त्याच्या इन्फॉर्मेशनान हांव हांगा पाविल्लो आनी दिदी नेहा अवंतकर म्हणून आसा ती ऑलरेडी पॅरलायज जाल्ली आसा त्याच बरोबर तिका मोतीबिंदू जाल्लो ज्या मोतीबिंदूचें ऑपरेशन अर्जंट बेजिसाचेर करपाक दोतोरान लायिल्लें सो काही कारणामुळे तांकां तें शक्य जालें ना आनी तांच्यांनी आमकां एक रिक्वेस्ट केली की सर मातशें तुमकां जाता तशें हेल्प करात म्हणून सो त्याच मोमेंटाक हांवें तांकां सांगलें की फाल्यां सोमारा डायरेक्ट आमी तिका ऑपरेशन हॉस्पिटलान घेवन या आनी तिका आमी AHG हॉस्पिटलान मडगांव AHG आय हॉस्पिटलान घेवन गेले आमच्या MLA जे आमचे बाणावलेचे MLA आसा कॅप्टन वेन्झी वेगस तांच्यांनी म्हाका म्हाज्या एक उतराचेर ह्या कामाक साथ दिलो आनी हे आमी ऑपरेशन करून काल तिका घरा हाडली. सर हितेश नायक सरान तुमच्या बायलेच्या ऑपरेशनान तुमकां हेल्प केलो तेजेर तुमकां कितें म्हणणें आसा? तेजेर म्हाका इतलें बरें दिसलें म्हाजे कडेन उतर नाका तेच्या हेल्पाक तेणें केलां ते जस्ट हांगा एक दीस अशेंच प्रचाराक गेल्ले खांडेपार वाठारांत आनी तेका जस्ट अशें कळ्ळें मुसेचे अशें जाला पॅरलायज प्लस तेका दोळ्याच्या मोतीबिंदू फ्रॅक्चर जाल्लो आमकां मातशी हेल्प जाय आसा आमी तेंचे कडेन उलयलो तेणें एका उतरान सरान आमी हें करता म्हण पेपर बी तेंच्यांनी फूल हें केला सपोज नेक्स्ट मंडे रोखडेच ते घेवन गेला आमकां हॉस्पिटलान ते ऑपरेशन तेंच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट करून दिला तेणें म्हाजे कडेन ते शब्द ना हें करपाक हांव त्या बाबतींत एकदम इमोशनल जाता म्हणजे उतरां येयना असो सपोर्ट म्हाका फर्स्ट टायम हांवें इतक्या वर्सां पळयला कोणाक खंयच्याच मनशान करूना लोक येता उलयता बरें करुया म्हणटा असो वर्स काडटा पण लास्टाक रिजल्ट झिरो दाखयता सरान जस्ट एक दीस अशें हें करून जस्ट म्हाका दिसता सर 8 दिसान आमी हें केलां फास्ट जस्ट हॉस्पिटल स्टाफूय बरो आसलो सगळो कॉपरेट करतलो आनी हांव सराक इतकें म्हणटा मनांतल्यान तांकां फुडें सक्सेस दिता लायफान कित्याक आमी तेंच्या वांगडा सदां आसतले हांव तरी आसतलो तेंच्या वांगडा. तुमकां तुमच्या भयणीचें ऑपरेशन जालें म्हणून कशें कितें दिसलें? बरें दिसलें सर की सरांनी खूब सपोर्ट केलो आमकां ते सर फक्त जस्ट अशें मेळपाक येयले तेन्ना तांकां आमी सांगलें की सर अशें अशें जालें तेच दिसा ताका डॉक्टरा कडेन व्हरून हाडलेलें फोंडा तेन्ना डॉक्टरांनी आमकां सांगलें की ते अर्जंट 2 दिसां भितर ऑपरेशन करूं जाय तेन्नाच हांवें सराक सांगलें की अशें अशें ताजें ऑपरेशन आसा म्हणून सरांनी रोखडेच हें घेतलें एक्शन घेतली आनी रोखडेच 2 दिसां भितर म्हणजे सगळे पेपर वर्क केले फ्री हितून आमकां ऑपरेशन करून दिलें आनी खूब सपोर्ट केलो आमकां म्हणजे व्हरपाक हें करपाक सगळी धांवपळ सरानूच केल्या सर अशे कार्यकर्ते जाय कारण कोणाक गरज आसा तांकां हेल्प करपाक जाय जाल्यारूच आमी फुडें येतले न्ही नाल्यार कशें अशें ना तांकां कोण हेल्प करता न्ही तेच खरे कार्यकर्ते तेंच्यांनी आमकां खूब म्हणजे खूब देवा भशेन पावल्यात ते आनी तांकां खूब हें म्हणजे फुडें सरपाक न्ही देवान खूब हें करचें आनी हांवूय देव बरें करूं म्हणटा.